Serial number 36 Ramkrishna and Sunil Nandikar. Berarti kos pawadi. Should be doing that. अरे आत येत नाही रे सर राव आहे का स्वातंत्र्य दिन आम्ही गोंयचो मनयलो. सगळे ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक परत एकदा विनम्र अभिवादन करता. आनी म्हाका खूब आनंद जाता की जिल्हा पंचायत जी घडली त्यानंतर आज पर्यंत प्रामुख्यान जशी पंचायत राज मुखार येवपाक जाय त्या प्रमाणे आयलें. एक्सेप्ट जो सरपंच आशिल्लो जो स्पेशल ताजे जे निवडणूक आशिल्ली ती गोंय ल्हान आसा त्या खातीर आमी कॅन्सल केली. हांव आशिल्लो तेन्ना आनी तें आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत जरी आशिल्लें तरी गोंयच्या हातून आमी तें कशीच काडलें. कारण आमदार खासदार आमदार जिल्हा पंचायत आनी पंचायत बॉडी अशें जर आमी धरलें आनी 22-23 हजार लोकांक जर हें सगळें केलें जाल्यार तें सगळ्यांक जड जातालें. म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाकूय जड जातालें, युनियन मिनिस्ट्रीकूय जड जातालें आनी त्या शिवाय लोकांकूय जड जातालें. आनी त्या खातीर एक निवडणूक गोंयांत कमी केली. कारण जिल्हा पंचायत निवडणूक जी आसा ती खूब जाण लायटली घेता जशी खासदार निवडणूक. पूण आज ते उपयोग ना. लोकांनी भरभरून भायर सरून आजच्या दिसा कमीत कमी 80% मतदान करचें अशी म्हजी नम्र विनंती आसा. आज हांव आमच्या मडकय मतदारसंघांतले कवळे जिल्ल्याच्या जिल्हा जो बांदोरा जो म्हजो वार्ड आसा थंय आसा म्हजे बरोबर सरपंच बाब रामचंद्र आसा, आमचो पंच बाब वामन आसा, आमची पंच बाय मनीषा आसा, बाब मितीन आसा आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आज हांगा आसा. म्हाका खूब आनंद जाता कारण हो जो वार्ड पयलीं कवळे आशिल्लो तो पयलीं बांदोडो आशिल्लो आनी त्या नंतर कवळे जालो आनी ह्या कवळे वार्डा आज पर्यंत आमचो जो कॅन्डिडेट आसता तो बिग मेजॉरिटीन येता. जिल्हा पंचायत निवडणूक एक जर 80% मतदान जालें जाल्यार तातूंतले 70% मतदान आमच्या उमेदवाराक मेळटलें. आनी येता कदाचित जर 60 to 65% जालें जाल्यार 60 to 65% आमच्या उमेदवाराक मेळटले इतली म्हाका गॅरंटी आसा. कारण आमचो प्रत्येक कार्यकर्तो इन्क्लुडींग जिल्हा सरपंच पंच आनी आमचो मुगो पक्षाचे कार्यकर्ते भायर सरून आनी मुखार वचून हे इलेक्शन लडना. त्या शिवाय भारतीय जनता पक्षाचेय कार्यकर्त्यांचो आमकां तेंको आसा. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय की जे लोक कितेंय कितें करता तांकां पयस दवरपाक जाय. कारण ह्याच मनशान आमचो बांदोडेचो जो सिवरेज प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट बंद करपाक हात आसा. आनी अशा मनशा पासून लोकांनी अलिप्त रावन अशा मनशांक तांकां योग्य दिशा दाखोवपाची आवश्यकता आसा आनी ते लोक करतले मतदार करतले अशें म्हाका दिसता. कारण सबंद बांदोडे कवळेची जी आमी घाण काडटाले ती हाडो बंद मोडोवन ह्या मनशान प्रयत्न केला आनी त्या खातीर लोकांनी भरभरेन बांदोडेच्या कवळेच्या लोकांनी वाडी तळावली आडपय आगापूर
ह्या सगळ्यांनी परत भायर सरून अशा मनशाक पराभूत करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी तें आमच्या कार्यकर्त्यांनी बरें काम करून केल्लेंच आसा. फक्त शिक्कामोर्तब 22 तारखेक जातलो. दुसरो मतदारसंघ आसा आमचो तो बेलिंग प्रियोळ, तातूंत आमच्यो 2 पंचायती येतात आनी हातूंतूय आमकां भरपूर मतदान जाता आनी म्हज्या अपेक्षे प्रमाणे थंयी सादारण 60 to 70% वोट्स आमच्या उमेदवाराक मेळटले ह्या बद्दल दुबाव ना.